नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळीक कृष्ण वेगोकार. सध्या गोंयांत एक अशी परिस्थिती तयार जाल्ली आसा की सध्याचे जे सरकार आसा ते आपल्याच्या विरोधात जर कोणी उलयता जाल्यार तांकां उलोवपाक दिना अशे तरेची एक सगळ्या लोकां मदीं एक समज तयार जाल्लो आसा. आनी हाजें कारण म्हणजे रामा काणकोणकाराक दिसा ढवळ्या जाल्ले मारहाण. ताज्या फाटल्यान ह्या मारहाणीचो निशेध करपा खातीर जे वेगवेगळ्या एक्टिविस्टांनी कॅन्डल मार्च काडले किंवा आनी कितें केलें तांचेरय दबाव हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा अशे तरेचे आरोप जावपाक लागल्यात. आनीक हातूंतलोच एक एक्टिविस्ट म्हणजे मॅथ्यू डिकॉस्टा जो सांगेचो नगरसेवक, ताकाय बी ताणें कॅन्डल मार्चाक भितर भाग घेतलो आनीक भाशण केलें म्हणून ताज्या अगेन्स्ट चॅप्टर प्रोसिडींग्स सुरू केल्या. चॅप्टर प्रोसिडींग्स म्हणजे ती कोणी जर गुंड आसा तांचे अगेन्स्ट हे करतात, लायतात, कारण ताणें आपली गांवांतली शांतता पेड्ड्यार करची न्ही किंवा लोकांक त्रास दिवचो न्ही, हाका लागून हे चॅप्टर प्रोसिडींग्स हे करतात. हांगा जे कोण भाशण करतात तांचेर आतां चॅप्टर प्रोसिडींग्स जावपाक लागल्यात. हाचेर उलोवपा खातीर आमी मॅथ्यूकूच हांगा आपयला. मॅथ्यू येवकार तुका. म्हाका एक सांग, अशें दिसा कितें जालें जे तुजे भाशणांत ते ताचे फाटल्यान एक कंप्लेनूय केली बीजेपीन की प्रक्षोभक भाशण जालां, हें जालां, अशें कितें जाल्लें खरें? पयल्या सुवातेर हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा, कारण म्हजी बाजू आयकून घेवपाक गोमंतक टीव्हीचेर म्हाका आपयलो म्हणून. आनी कारण कितले लोकांक खबर नासता, पूण लोकां मदीं पावोवपाक जाय कितें जालें तें. त्या दिसाक रामा काणकोणकाराची कॅन्डल लायट मार्च आमी काडली गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्या बॅनरा खाला. तो बॅनराचो एडमीन शंकरबाब पुळजी. सो त्या बॅनरा अंडर फक्त रामा काणकोणकर न्ही, पण ज्या ज्या लोकांचेर अन्याय जाता, अटॅक जाता, त्या लोकांक आमी गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्या बॅनरा अंडर आमी सपोर्ट करतात. नाविली आतां पयर प्रतिमान इश्यू घेतलो, एडबर म्हण ताका मारलो पुलिसांनी, तो इश्यू घेतलेलो आहा. सो ते प्रेस कॉन्फरन्स इश्यू हें करता. तातूंत हो इश्यू घेवन गोंयभर डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सी कॅन्डल लायट मार्च चालू आशिल्ल्यो. त्याच रितीची कॅन्डल लायट मार्च सांग्यार जाली. उणे 400-500 लोक आशिल्लो. आमी कॅन्डल लायट मार्च काडली आनी उलयता लोकांनी इश्यू काडलो. कांय एक्टिविस्टूय उलयले, हांवूय उलयलो की त्या टायमार एक 4-5 दीस पयलीं, तेन्ना तो इश्यू फ्रेश आसतना मिडियान आमचे लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह एक प्रश्न विचारलो गोवा असेंब्लीच्या भायर की हाजेर तूं कितें म्हणटा काय म्हणून, मंत्र्याची नांवां येता म्हणून. सो ताणें कितें म्हटलें, हे सगळीं फकाणां आनी कापसा जाल्यार एक्टिविस्टांनी आनी ऑपोजिशन पार्टीनी त्या मंत्र्याचें नांव घेवचें, कळ्ळें न्ही, आनी कितें उलोवचें न्ही. सो त्या इश्यूचेर निशेध करचे परस एक एसटी समाजाचो लिडर बाब रामा काणकोणकर, जो एसटीच्या रिझर्वेशना लागून झगडटा, त्या लिडराचेर अटॅक जाता आनी त्या लिडराच्या अटॅकाचेर निशेध करपाचें सोडून त्या खरेंच अटॅक जाला काय कितें हातून एक प्रश्नचिन्ह घालप आनी लोकांच्या मनात एक संभ्रम निर्माण करप, हें काम त्या टायमार जालें. सो कांय एक्टिविस्टां मध्ये त्या मंत्र्या बद्दल, सांग्याच्या आमदारा बद्दल मातशें नाराजी आशिल्ली. ती नाराजी तांणी व्यक्त केली. तितून अमित नायकाची केस आयली. अमित नायक जो रिपोर्टर पयलीं आशिल्लो, आतां युट्यूबर, ताची केस आयली. ताका कोणें मारलो, अटॅक जालो, ताजी आधी इन्व्हेस्टिगेशन जायना. कांय लोकांच्या चार्जशीटीन नांवां, त्या लोकांक अरेस्ट जायना, कित्याक जस्टीस मेळना, हाजे खातीर इश्यू आयलो. कांय एक्टिविस्ट तेवूय उलयले, हांवूय उलयलो. सो त्या सगळे मनात धरून त्या टायमार म्हाका पीआय जो आहा आमचो जितेंद्र नायक सांगेच्या पुलीस स्टेशनाचो, म्हाका पीआयन आपोवंक ना. पूण जेन्ना तांणी केस केली बीजेपीच्या मंडळान, सांगे मंडळान कंप्लेंट केली आनी ताणें भायर येवन सांगलें की आमी केस रजिस्टर केल्या आनी अशें सांगलें. दुसऱ्या दिसा हांव स्वताक जावन पुलीस स्टेशनार गेलो आनी पीआय विचारलें, काल म्हणून अशें जालां, कितें आहा, म्हजेर एफआयआर जाल्या, कितें जाल्यार. म्हाकाय मुखावेलो प्रोसिजर आय हॅव टू फॉलो. अकस्मात म्हाकाय आहा, काल तुमी येतले आनी एफआयआर जाला म्हणजे अरेस्ट करपाक शकता. सो म्हाकाय कळपाक जाय कितें जालां तें. अशें कांयच ना, आपणें मला एक सादी एनसी केल्या, कारण हो मॅटर बरें एनसीक फीट जाता. बरें एनसी केल्या, एनसी जाल्या न्हू आतां. हांवें साहेब कितें एनसी सुद्दां म्हाका ती नाका, मनान पडना कितें वायट केलां काय म्हणून. एनसी तांणी कंप्लेंट दिली, एनसी करचीच पडटा, पण एनसी केली. बरें हा, हें सगळें जावन हे खबर जाली 10 तारखेर. सो 10 तारीखच्यान आयज म्हयनो जावपाक आयलो. म्हयन्यान म्हाका एक लेटर आयलें डेप्युटी कलेक्टराचें. ताजे पयलीं म्हाका आनी एक प्रश्न. तूं म्हणटा की त्या दिसा कितले तरी एनजीओन उलयले, फकत तुजेर आनी ते उषा नायक म्हणटा, उषा नायक म्हणटा इवन हातूंकूच ना, पॉलिटिकली हातूंक खंय ना, कित्याक ना, ते नॉर्मल एक मनीस. ते तुजेर आनी उषा नायकाचेरूच केस करपाचें कारण दिसता. सी दिस इज नॉट फर्स्ट टायम. सांग्याकारांक खबर आनी गोंयकारांक खबर आहा. हाज्या पयलीं गोंयांत 14 वा 13 हिस्ट्री शिटर आहा, तातूंतलो हांव एक हिस्ट्री शिटर. तुका खबर ना, कितें केलें तुवें? सुशांत बाबा खबर नासतलें की आतां तूं एक हिस्ट्री शिटरा बरोबर बसला. तूं मारून पळय गुगलाचेर, माय नेम वील फिगर आउट.
आज हिस्ट्री शिटराक धरले आनी कितें म्हणटा पळय, आय एम वन ऑफ द हिस्ट्री शिटर. आतां म्हाका हिस्ट्री म्हाका हांसोक येता की म्हजे एक केस हांव खंय केन्ना हें जाली ना, म्हळ्यार हारलो, म्हज्या केस म्हजेर पडून ना, म्हाका जेल जाली ना, इम्प्रिजनमेंट जालें ना, कांय जालें ना, मर्डर रेप कांय ना, चोरी डाकोटी कांय ना, पूण म्हाका हिस्ट्री शिटर म्हूण केल्लो आहा. बरें, म्हजें प्रोसिडींग साऊथ गोवा कलेक्टर हितून 34 एक्सटेंडमेंट केसीन चालू आहा, कारण एक कलेक्टर चेंज जाता म्हणून म्हाका अजून आता 18 तारखेर परत हियरिंग आहा. कितें तुजे चार्जीस कितें दवरले एक्सटेंडमेंट करपाक? चार्जीस म्हणल्यार ते लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सांग्यार कोलॅप्स जावपाक शकता, सो ताका एक्सटेंडमेंट करचो 2 वर्सां खातीर नॉर्थ सावथांतल्यान नॉर्थ गोवा. तांणी केस घातल्या, पूण तेन्नाच्या पीआयन धाडली ती, कळ्ळें, तो परत प्रवीण गांवस म्हूण पीआय आशिल्लो, डायरेक्ट कितें प्रवीण गांवस ताणें धाडली, ह्या पीआयनी, सो त्या पीआयन धाडली. हिस्ट्री शिटर म्हणून सुद्दां म्हाका जी हिस्ट्री शीट ओपन केली ती त्या पीआयन ओपन केल्ली. सो हे सगळे सांगेकारांक खबर आहे कोणें केलां, हाजे वांगडा राजकारण कितें, गोंयकारांक सांगेकारांक खबर आहा. म्हाका हें जावन सुद्दां 34 हें जावन सुद्दां लोक आमचे बरोबर रावले, आनी लोकसभेच्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी जें बरें काम केलें, लोक आमचे बरोबर रावले, लोकांनी रिस्पेक्ट दिलो. म्हाका 34 नोटीस काडिना, लोक म्हाका लागून भायर रस्त्यार देंवलो, तुमच्या चॅनलाचेर ते येयल्ले, इन गोवाचेर येयल्ले, लोकांनी एक मोर्चा काडलो की मेशू कित्याक काय म्हूण 34. सो ते अजून चालू आहा, आनी आय हॅव फूल फेथ इन द ज्युडिशरी. आनी जो कलेक्टर आहा साऊथ गोवा एग्ना मॅडम एक बरें डिसिजन दितली टायम येता तेन्ना, म्हाका दिसता. आतां 3 वर्सां जाली तें चालू आहा, 3 वर्सां आतां हियरिंग जाता. अश्विन कुमार चंद्रू पयलीं आशिल्लो, ताका ट्रान्सफर जाली, हेज्या पयलीं ती मीना कुमारी ती आहली, तिका ट्रान्सफर जाली. आतां एग्ना मॅडम येयल्ल्या, ती पळयता केस 18 तारखेर हियरिंग आहा. मागीर आतां ही पयलींची जाली, आतांची जी केस आहा म्हणजे आमचे चॅप्टर केसीचे प्रोसिडींग स्टार्ट जाल्या. सो कितें चार्जीस कितें आसात? चार्जीस दे आर सेइंग दॅट लॉ चॅप्टर केसीस मीन्स तूं हातूंक भितर गांवांक भितर अशांतता, हय, पीस आनी हार्मनी डिस्टर्ब जाता अशें तांचें म्हणणें आहा. अशें कोण म्हणटा, तांचे कंप्लेनंट म्हणटा, आनी अशें म्हणून पुलीस स्टेशना आसात तांकां खंय कंप्लेन आयल्या कलेक्टरान. ऑन दॅट बेसिस डेप्युटी कलेक्टर बाब मिलिंद्र वेळीप हाणें ती हियरिंगाक घेतली, आनी 19 ताणें म्हाका डेट दिल्या, आनी त्या दिसाक ताणें म्हाका म्हजी शोकोस काडल्या ताणें की तूं आपल्याक रिप्लाय कर ह्या शोकोस नोटिसीक की कित्याक ह्या हाजेर तूं कितें म्हणटा काय म्हणून. सो म्हज्या एडवोकेटा थ्रू हांव ताका रिप्लाय दितलो. तुका दिला चार्जशीट दिले, कितें तुजे चार्जीस आहा ते दिले काय म्हणटा तुका? हय, चार्जीस तेच न्ही दिल्या ताणें. ना पूण एक्झॅक्टली ताका कितें म्हणलां, कितें एक्झॅक्ट अमकें म्हणलां? ताणें म्हटलां की हांवें लॉ पीस आनी हार्मनी डिस्टर्ब जातली म्हाका लागून, कारण हांवें खंय डेरोगेटरी आनी रिमार्केबल स्टेटमेंट केल्यात लोकल एमएलए आनी मिनिस्टराचे. म्हाका खबर ना डेरोगेटरी. हांवें इतलें म्हणलें की अमित नायकाक जस्टीस दी. तूं म्हणटा रामा काणकोणकराक जेन्ना जस्टीस रामा काणकोणकराचेर कोण इन्वॉल्व आहा हें सांग म्हणून जेन्ना लोकल एमएलए सांगता, तुमकां खबर आसलें जाल्यार, वेरेज अमित नायकाचे केसीन कोण इन्वॉल्व आहा तें ऑलरेडी अमितान सांगलें. आतां त्या लोकांचें नांव चार्जशीटीन इन्वॉल्व जालां, चार्जशीटीन भितर येयलां, पूण आजून सुद्दां त्या मनशाक अरेस्ट जायना. चार्जशीटीन आनी एक भितर कायद्या भितर हांव जस्ट कायदो सांगता, कायद्या भितर अरेस्ट करपाक जाय अशें काय ना, तशें काय ना. पूण साहेब आयज सांगता, ज्या मनशाक आयज आमी बरे बरे लोक म्हाका याद जाता जांचेर चार्जीस जाले, त्या लोकांचेर आनी नाका म्हाजी सुद्दां हिस्ट्री शिटर म्हणून कमेंटान सुद्दां हिस्ट्री शिटर 34 मनीस अशें घालता. पूण आयज ह्या लोकांनी जेन्ना प्रूव जालें तांचे कशें फोन ट्रॅपिंग, फोन तांचे कशे एकामेकाक येताले, सीसीटीव्ही फुटेजीचेर कितल्या मिटराचेर रावताले, हें सगळें पयले नंतर आयज म्हाका दिसता की अमित नायकाची जी केस आहा पळय ती सारकी पॉलिटिकल हातून चलता. देखून आमी त्या टायमार उलयले, पूण जावं तो लोकल एमएलए तेच्या कांयच उलयलें ना, ताका वायट काय म्हटलें ना, पर्सनल काय म्हटलेलें ना. सो आतां परत हांव रामा काणकोणकार केस ताजेर आयता. एक रामा काणकोणकाराची केस एक भितर सगळे जॅनिटो आनी बाकी सगळ्यांक धरले, तांचेर अटेम्प्ट टू मर्डर केस रजिस्टर जाल्ली आसा. अजुनूय ते हातूंक आसात, कस्टडीक आसा, अजून ताका बेल मेळोवंक ना. ही एक बाजू जाली. दुसरी बाजू, जेन्ना ही केस जातकीर सगळे जे लिडर आशिल्ले, ओपोजिशनाचे लिडर आशिल्ले, ते सीएमाक म्हऱ्यात गेले. सीएमान तांकां एक एश्युरन्स दिल्ले, कारण आमी ह्या ही केस जातकीर NSA म्हणटा तो कायदो परत एक्ट करतलो म्हणून. अजुनूय तो काय जायना. सो ताजेर कितें दिसता? कितें आहा, त्या टायमार सिट्युएशन गरम आशिल्लें आनी सिट्युएशन थंड जावपाक जाय आशिल्लें, कितें तरी एश्युरन्स दिवपाक जाय आसलें.
चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर त्या टायमार एश्युरन्स दिले आनी आमच्या लोकांनी ते आयकलें कारण कितें आमकां केस सॉर्ट आउट जावपाक दिशिल्ली आमकां बिश्टोच बोवाळ करून लायमलायट करून आतां आमकां तर बोवाळूच करपाक जाय आसलो आनी लायमलायटूच करपाक जाय आशिल्ली हिरोगिरीच करपाक जाय आशिल्ली तर आमी सीएमाचें आयकना आसले ना ना आत्तां कर फाल्यां बिल्यां काय ना आत्तां इम्प्लिमेंट कर नाल्यार आमी रस्ता रोको करता आमी रस्त्याला उठना अशें म्हणपाक शकताले पूण त्या टायमार एक्टिविस्टांनी जावं ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीनी आयकले सीएमाचें आनी एक गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणून विश्वास दवरलो की हो बाबा कितें तरी करतलो म्हणून आयज सुद्दां तें कांय जालें ना आनी आयज ते केसीक कशें वळण मेळटा आमकां दिसलेलें की बाबा एटलिस्ट तेजेर एक विकान 10 दिसांनी 15 दिसांनी एटलिस्ट ताजेर अपडेट कितें आहा ती केसीची दितली घेतली वयतली म्हणून पूण अजून सुद्दां ती दिली गेली ना. आनी एक सांगता जेन्ना एक्यूज जेन्ना आमच्या ज्युडिशियल कस्टडीक वता तेन्ना पुलिसाचो रोल सोंपता इन्व्हेस्टिगेशन काबार जालें सारकें आतां आनी अपडेट नवी कितें आसतलें मुखार केस कॅशीट करपाचें आनी फुडें हें करपाचें पूण ताका एक नवें वळख दिवपा खातीर जेन्ना रामा काणकोणकर जीएमसींतल्यान भायर येयलो ही हॅज टेकन 2 more names ओके ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आय कांट ब्लेम एनीवन फाल्यां तुवें 2 नांवां घेतली वा पुलीस अशें म्हणटा की जेन्ना पयलो स्टेटमेंट दिल्लो तेन्ना रामा काणकोणकारान कांयच कोणाचें नांव घेतलें पुलीस म्हणटा हांव तें सांगता पुलीस कितें म्हणटा तें कारण हांवूय थंय नाशिल्लो आनी तूंय थंय नाशिल्लो सो कितें कोण आमी सद्याक जे पब्लीक डोमेनाक कितें आयल्या ताजेर चर्चा करपाक शकता पुलीस म्हणटा ताणें हें केल्लें आतां तो आफ्टर थॉट आनीक नांवां घेता सो पुलीस म्हणटात की आमी आमची सारकी चालू आहा आमची तागेली 14 दिसांची हे आमची कस्टडी काबार जाली आतां तांकां ज्युडिशियल हातूंत भितर घाल्ले आसात तांचें काम आतां फुडलें चार्जशीट करपाचें तुमी सांगलें सारकें पुलीस म्हणटा पूण म्हाका सांग आतां गोंयची परिस्थिती पळयल्यार पुलीस डिपार्टमेंटाचेर तुजो विश्वास आसा कारण आयज पुलीस डिपार्टमेंट म्हणटा एडबर पेरेरा म्हणटा तो पडलो आनी ब्रेन हॅमरेज जाली आनी ताज्या पुलीस स्टेशना वयली सीसीटीव्ही फुटेज दी म्हणल्यार ते दिवपाक रेडी ना ते 3-4 एक्टिविस्ट पळय प्रतिमा शंकर पळजी एंटनी सर आनी ती कोण घेतली मारियान फिडॉल तांकां भितर सुद्दां घेतले ना गेटीच्या भायर तुमी कवर केल्ले भायर दवरले तिगा भितर सांगपाक बिकॉज ऑफ थंय वचून डिस्टर्ब जायत म्हणून दॅट इज ओके दॅट इज तांकां हय 3-4 लोक न्ही ते मॉब काय आसूं ना ते की बाबा 100 लोक हा कितें वापसात दफर करतले अशें काय ना 4 लोक आशिल्ले ते विचारपाक आयिल्ले सीसीटीव्ही फुटेज बरें आहा आयज पुलीस म्हणटा ताका कांयच जालें ना तो बिश्टोच पडलो आनी ताका ब्रेन हॅमरेज जाली आयज पुलीस सांगता की रामा काणकोणकरान नांव घेवंक ना रामा काणकोणकरान पयलीं कांयच सांगूंक ना हे पुलिसांचेर म्हजो जाल्यार विश्वास ना गोंयच्या जनतेचोय विश्वास ना सो आयज केन्ना प्रूव जातलें रामा काणकोणकरान ज्या दिसाक हांव म्हणना रामाय सारको आहा म्हणून फाल्यां रामा जावं पुलीस जावं हे दोनी लोकां समोर आहा आयज पुलिसांनी रामान जो कितें स्टेटमेंट दिल्लो तो लोकां मुखार हाडपाची गरज आहा कारण बाबा चोय आमी सारके आहा कारण आयज फाल्यां तूं म्हणटा की आपूण सारको आहा तूं सारको म्हणून प्रूव करपाक तुवें तुजी बाजू मांडची पडली पूण पुलीस इज नॉट रेडी ओनली टू कमेंट ऑन दॅट ते कितें म्हणटा ताणें स्टेटमेंट सांगूंक ना तशें हांव फाल्यां चोर केन्ना चोर म्हणचो ना की आपूण चोरला म्हणून पुलिसांक हांव चोर म्हणना पूण सांगता की पुलिसांनी फाल्यां स्टेटमेंटान रामान जरी सांगलें न्ही 2 नांवां जाल्यार हांव म्हणटा घोडे पुलीस हांडा प्रेशराचेर पुलिसांनी लिपयला आसतलीं नांवां हेंय जावपाक शकता आनीक हातूंत भितर आनीक आसा जेन्ना स्टेटमेंट घेतात तेन्ना कोण तरी थर्ड पर्सन जे जाता थंय दवरलेले आसा रामा हातूंत भितर प्रोसिजर फॉलो केला तेन्ना ते अजून म्हाका खबर स्वता केले आसत ना तेगेल्या मिसेसीन जेन्ना स्टेटमेंट दिलो बाय रती काणकोणकर की तें आशिल्लें आनी ताचो एडवोकेट आशिल्लो सो तें म्हणटा रामान त्या टायमाचेर नांवां घेतिल्लीं रती म्हणटा की रामान अशें जो स्टेटमेंट आउट जातालो व्हायरल मिडियाचेर जावं थ्रू पुलीस कशें जालो आमकां खबर ना जो आउट जातालो पयलीं रामाक डिस्चार्ज दिशिल्लो पयलीं तो स्टेटमेंट रामान केन्नाच केलो ना कळ्ळें न्ही अशें रतीन व्हिडिओ काडून जो आपल्या प्रेस बायटान सांगला सो आयज थिंगा हाजीर आशिल्ले मनीस अशें उलयता जाल्यार आमी आनी दुसरे आतां वी शूड वेट फॉर द फायनल कन्क्लुजन पूण हांव इतकेंच मागता रामा काणकोणकराच्या केसीन जावं सिरियसनेस जावं एक जेन्युअन कॉल आमी दाखोवपाची गरज आहा कारण रामा काणकोणकर इज नॉट अ ओनली सोशल एक्टिविस्ट बट ही इज ऑल्सो अ लीडर ऑफ एसटी कम्युनिटी हू इज सिकींग बाबा तांकां एक रिजर्वेशन मेळचें आनी एसटी कम्युनिटीच्या तोंडाक बी शेण करप 12 ताका बडोवप मारप कळ्ळें न्ही बाकीचे कोण कितें उलयता तें मागीचे पूण अशे रितीची दिसा दवळ्याक अशेंच गोंयांत जरी जाता पुलीस स्टेशनाचेर एकल्याक धरता पिवन कितें मस्ती केल्या म्हणून मारता मारलें बरें आहा पांयार मारपाक जाता तोकलेर मारून ताका आतां लायफ टायम जायना बट एक तापोवपाक कितें बरें आहा पूण हें तोकलेर मारून आयज तो जीएमसी न्हिदला ताका अजून शुद्ध येयली ना ऑपरेशन केलां तो सिरियस आसा ताची आवय रडोन मागता एडबर पेरेराची की म्हागा प्रेयर्स वील वर्क म्हणून कळ्ळें न्ही सो आयज हें सगळें पयले नंतर बरें पयर पुलीस स्टेशना मुखार कोणें उजो घातलो गाडयेक बरें पुलीस स्टेशना मुखार कोणें कोणाक मारलो
पेडण्या कितें गन शॉट जाता. हय. सो हे सगळे पळयल्यार इज पुलीस डिपार्टमेंट वर्किंग हाव दे शुड बी अशें आमकां कुडचड्याचेर एक 3 वर्सां पयलीं जे गनशॉट जाल्ले ताजे केस कोणाक धरून कांयच ना. चार्जशीट बी सर्व केले आसतले, पूण ते म्हाका दिसता अजुनूय कोर्टांतली केस पळयल्यार ती सारके करेक्ट डायरेक्शनान वचपाक जाय तशें गेल्या अशें दिसना. कांयच ना. आतां तुका एक सांगता, सांग्यावेली सांगता, सांग्यार पुलीस स्टेशनार एक केस रजिस्टर जाल्ली आहा, सांग्यार विठोबा टेंपल म्हणून आहा. हे आतां नॉट मर्डर एन ऑल, बट विठोबा देवूळ म्हणटा तें सांग्या पुलीस स्टेशना कडच्यान 100 मिटराच्या 150 मिटराच्या फाटल्यान थिंगातली एक चांदीची प्रभावळ चोरांनी सीसीटीव्हीचेर वयली. सीसीटीव्ही दिश्टी पडटा, पूण पुलिसांक चोर मेळना. म्हळ्यार फक्त चोरून 10-15 मिनटांत पुलीस पावल्या, पूण चोरूच ना. येदी व्हडली प्रभावळ चोर घेवन गेले आनी सांग्यावेल्यान कशें पळय खंय आहा काय ना, कांयच इन्व्हेस्टिगेशन ना. तूं म्हणटा सादो मनीस सेक्युअर ना, देवूय ना. अरे देवूय सेक्युअर ना. आयज भिरांत, आयज प्रभावळ चल्ल्या, फाल्यां खुरीस मोडटले, खुरीस चोरतले, फाल्यां मशिदाचे. आनी हितून कितें जातलें बरा, प्रभावळ चल्ली जाल्यार लोक गोंयचे इतले श्रद्धेन आहा की प्रभावळाक पयशे काडून ती प्रभावळ नवी घालपाक शकता, प्रॉब्लम ना. पूण फाल्यां देवळाचो भाग मोडलो, वो एक चर्चीचे खुरीस मोडलो, वो मशिदाचेर कितें मारलें आनी ह्या चोरांनी केलें, कारण चोरांक जात धर्म नासता. फाल्यां आमच्या धर्मा मदीं झगडी जावपाक शकता, कम्युनल रायट्स जावपाक शकता. सो हें जावपाक नाका. म्हणजे चोरांक धरून पयलींच एक्सपोज करपाक जाय की बाबा हे चोर, हांगा धर्म खंयचोय धर्म शिकयना की हाजे देवूळ मोड, मशीद मोड म्हणून. सो हें सगळ्यात पयलें म्हाका दिसता पुलीस डिपार्टमेंट हॅज फेल्ड. अमित नायकाचे केसी हांव बारीक सांगता की आमचेर केस जाली, आमी लोकांचेर आमी जेन्ना कंप्लेंट दिता की आमकां डेंजर आहा म्हणून एक्शन जायना, पूण अमिताचेर एक सादी कंप्लेंट जाली. रातचे 2:30 पुलीस तांच्या घरालाय पावले. 26 जानेवारी 2025, 26 जानेवारी सकाळच्या 3 वरांचेर ती बायल मनीस ते राखी नायक एकटे आहा, थिंगा वयता. पण जी तुमकां फायद्याची आहा त्योच केश्यो जाता. आमी कोणाक जिते मारले ना. आमचे तडीपार हिस्ट्रीचिटल केस जाल्ल्या, तेन्नाच हांवें कोणाचे पाड केला कोण सांगेकार म्हणचो ना. आमी लोकांनी निवडून दिल्ले कावन्सिलर आनी लोकांचे इश्यू जरी उलयता म्हणून अशें जावपाक शकता जाल्यार म्हाका दिसता बरें डेंजर कंडिशन गोंयांत मुखार आहा. सो हे आमी आतां ही आमची चर्चा आमी कन्क्लूड करता. फकत आपण नगरसेवक म्हणून सांगना. जस्ट म्हाका एक जाय, सद्याक सांगे आतां रोखडीच फुडल्या मार्च ते एप्रील बसून कावन्सील इलेक्शन जावपाक मार्चान मार्च किंवा एप्रील जातलें. सो सद्याक जर आतां तूं म्हणटा तशें जर सद्याक सांग्यावेली स्थिती कितें आसा आनीक ताजें रिफ्लेक्शन तुका आमच्या कावन्सील इलेक्शनाक दिसतलें काय? सांग्यार ह्या फावटी लोकांनी पळोवचें की गोंयचोय लोक पळयतलो आनी सांगेकार सज्ज जाल्ले आहा की 10 वार्डांनी बदल जातलो. आमी इलेक्शनाक वयतलेच. हांव म्हणना की म्हाका जाय हो म्हजो कॅन्डिडेट, तो म्हजो कॅन्डिडेट अशें पॅनल हांव करतलो म्हणून, पूण सांगेकार पॅनल करतले आनी बऱ्या मनशांक सांगेकार निवडून हाडटले. ओके, भरपूर मसल पावर, मनी पावर यूज जातलो हें आमकां खबर आहा आनी सांगेकाराकूय खबर आहा. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव एक सांगता, स्वाभिमानी सांगेकार जे आहा पळय ते ह्या म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक बदल घडयतले आनी बदल घडयता आसतना एक मनात दवरतले, दादागिरी, गुंडागिरी, फ्रीडम ऑफ स्पीच जी सांग्यावयली आहा, उलोवपाक मेळना, उलयल्यार केश्यो जाता हें याद दवरतले. अमित नायकाची केस याद दवरतले, इतली जी दादागिरी केल्या ती याद दवरतले. हें सगळें पळोवन सांगेचो लोक फॉरवर्ड वचोन, मुखार वचोन, हातीन हात घालून एकठांय येवन एक बरो उजो सांग्यार करतले. सो ही आमी चर्चा थांबयता आसतना जर हांवें जर तुजें आतां लास्ट जो आयकला तातूंतल्यान 1-2 हिंट तुवें दिल्यात अशें म्हाका दिसता. सगळे फॉरवर्ड वतले, हातान हात घालतले आनी उजो घालतले म्हणून उजो पेटयतले, बरो उजो. हे जर पळयलें आनी ताजे फाटल्यान ताजे हांगा आमचे दिवाळेच्या पयल्या दिसा रातचे विजय सरदेसाय, युरी आलेमांव, मागीर मनोज परब हाणें हाताक हात घालून फोटो काडला. ताजे फाटोफाट तूं गेले तुमच्या सांग्याचेरय अशे 5-6 जाण कितें हाताक हात घालून तोय फोटो दिसला. सो आय थिंक दीस इज तूं आतां हिंट दिता अशें हांव मानता. सो ते हे एक गजाल एक खरी की निमाणें म्हणटात ते गोंयांतली लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जाल्ली आसा, टॉसाक गेली सारकी. कारण एक पुलीस स्टेशनाच्या मुखार येवन गाडयेक उजो घालतात. तूं सुद्दां सेफ ना हांगा, तुज्या इश्टोडेन येवन कोण उजो घालपाक शकता, कितें करपाक शकता? हांव सेफ सर, हांव बरें आहा. पुलीस स्टेशनाच्या मुखार उजो घालतात. मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर एकल्याक धरतात, ताका पांयां बेडी घालून दवरतात. तो पडलो, मारलो, कित्याक दिश्टी पडटलें. सो हाजेर आनीक म्हाका दिसता जावपाक जाय. आतां
तुम्ही एक्टिविस्टांनी आवाज रस्त्याचेर करतात ते सगळे बरे आहा आनी जावपाकूय जाय तो ती गरज आसा सद्या गोंयची. पण आनी एक जावपाक जाय तुमचे कडेन आतां स्ट्रॉंग सामके हाजी बेज आसपाक जाय, कितें लिगल कोर्स करपाचें एक बेज आसपाक जाय. आणि तुमच्या हातूंत आतां एक ग्रूप असो तयार जावपाक जाय. पयलीं आमचे स्टुडंटाचे मुवमेंट्स बी आसताले तेन्ना तांचे एक आदवोगादाचोय ग्रूप तयार जाल्लो जे सिंपथायझर आशिल्ले आनी ते केसी घेताले. तशें आत्मक जावपाक जाय अशें दिसपाक लागलां. सो हे जावपाक आतां गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजा ह्या बॅनरा खाला आमी ते रेडी केल्ले आहा. सो वी हॅव अ लिगल टीम ऑल्सो. सो आमी ते बसता आनी हाज्या मुखार जरी आमचे केस्यो आहा आनी ह्यो केस्यो लॉजिकल एंडाक वयतल्यो जाल्यार विथ ओरली जावपाक जाय प्लस कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान जावपाक जाय आनी जाल्यार ताका एक बरें आउटकम मेळटलें. आनीक एक मेशू हे मेशूच्या अगेन्स्ट केसीस आसा म्हण एखादी मेशू झगडपाक शकता. फाल्यां जर एक सादे मनशाचे जर ताका पयली पुलीस म्हणल्यारच भिता तसले हाका सपोर्ट. पयर आमच्या बरोबर एक एक्टिविस्ट आसतालो अलेक्झांडर अंकल म्हणून, जाणटो तो, ताका धरलो आनी कळवाळे जेलीन घातलो. खंयच्या केसीन? गोंयच्या सायबाच्या केसीन. कोणाक खबर ना एक्टिविस्टांक, कारण ताका कोण ना. ताची भुरगीं भायर आसता, तो एकलो रावता, गरीब अंकल. ताची बेल जाली ना कारण तागेले पयशे नाशिल्ले, जेवण आसता. पण गोंया खातीर तो सदांच मुखार आसता. अलेक्झांडर अंकल सांग्यार सुद्दां म्हज्या हय. सो एक टोनी कार्दोजो म्हूण ताणें मागीर ताजे एक आवाज काडलो, वयर केलो, कोणें तरी ताका बेल दिली आनी तो आतां आउट काल भायर रिलीज जाल्लो आहा. सो असल्या लोकांक आदार करपा खातीर हे जे लिगल सेल आहा हे आसपाची गरज आहा. सो ह्याच हाजेर आमी ही हांगा चर्चा थांबयतात. आमी जेन्ना भाशण आमचे चर्चा हे केल्ली तेन्ना एखादी थोड्यांक दिसलें आसतलें की राजकीय बी आसतलें काय म्हणून. सो हातूंत एक तुमी पळयलें आसतलें की हातूंत राजकारण खंयचेच येवंक ना. मेन म्हणटा ते गोंयकार गोंयांक सेफ आसात काय कितें, आनी हे गोंय सेव करपा खातीर जे कोण आवाज काडटात ते सेफ आसात काय कितें, हो एक प्रश्न आशिल्लो. ह्याच हाजेर आमी चर्चा करपा खातीर आमी मेशूक हांगा आपयल्लो. मेशू एक हे कितेंय जाल्यार निमाणे कडेन पक्षा परस गोंय व्हडलें हो सदांच आमी ह्या आमच्या माध्यमांतल्यान सदांच आमी एक लोकां मुखार संदेश धाडटात. म्हाका दिसता जर गोंय वाचून उरतलें जाल्यार गोंया खातीर जे आवाज करतात तांकांय लोकांचो आदर जाय. आनीक जर आदार मेळना जाल्यार तूं म्हणटा तसो आनीक वेगळी तरी एक फोरम तयार करून ते करचें पडटलें. कारण गोंय सांबाळटलें जाल्यार गोंयचे खातीर आवाज करपी सारके आसपाक जाय इतलेंच म्हणटात. आनी आमी ही चर्चा थांबयतात. देव बरें करूं. आनीक आमचे सगळे पळोवपी आहात तांकां देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.